पयली सुवातेर हांव आमच्या गोंयच्या राज्याच्या सीएमाक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आमच्या सावर्डे मतदारसंघाचे 7 पंचायतीचे सरपंच, पंच मेंबर, मंडळाचे सगळे आज आमी सीएमा मेळपाक गेल्ले तेन्ना सीएमान आमकां स्पेशली सांगलां आमचे गणेश भाऊ गांवकाराक एक खास तरी मिनिस्ट्री दिवपाचें आमचें प्रोविजन आसा, ताका लागून हांव तांचे धन्यवाद म्हणटा। आनी हांव सीएमा कडेन स्पेशली मागता, कित्याक आमचो सावर्डे मतदारसंघ कित्येक वर्स जालो सगळे भारतीय जनता पार्टीचो बालेकिल्लो म्हणून वळखतात आनी प्रत्येक इलेक्शनाक आमी भारतीय जनता पार्टीक मोठी लीड दिता, मोठी संख्येन लीड दिता। ते कारणास्तव आमचे सगळे सावर्डे मतदारसंघाचे लोकांचेर कांयच अन्याय जावचो न्हू, कित्याक आतां कित्येक वर्सां जालीं आमच्या सावर्डे मतदारसंघाक खंयच अजून मिनिस्ट्री अशी मेळना। फाटली फाटी मेळिल्ली ती मिनिस्ट्री MG पार्टीच्यान दिल्ली आनी हे फाटी आमकां भाऊन सिद्ध करून दाखयल्लें आसा, आमच्या सावर्डे मतदारसंघाची मोठी लीड दिल्ली आसा। ताका लागून आमच्या लोकांची अपेक्षा आसा, आमची पंच मंडळाची अपेक्षा, कित्याक आमच्या भाऊक एक बरी मिनिस्ट्री दिवन आमच्या मंत्रिमंडळाक समावेश करून घेवचो, इतलेंच आमी सीएमा कडेन मागूंक सोदता आनी सीएमान तें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा। ताका लागून हांव सीएमाची देव बरें करूं। सावर्डे असंख्य प्रश्न आसात, ट्रकवाल्यांचे मायनिंग बंद जाल्ले 12 वर्सां जालीं, ताचे नंतर जीपीचो प्रश्न आसा, शुगर फॅक्टरीचो प्रश्न आसा, तरी आसतना सावर्डेची जनता जी आसा ही कितलेशे वर्सां भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान रावल्ली आसा। त्यामुळे ह्या लोकांचेर खंयच अन्याय जावचो न्हू किंवा ह्या लोकांक खंय तरी वायट डिसिजन इतली मतां दिवन सुद्दां आमकां कांयच मेळना मरे, अशा प्रकारची भावना एक कार्यकर्त्याच्या मनान आनी लोकांच्या मनात जावपाची शक्यता आसा। त्यामुळे आमची आग्रहाची मागणी आसा की बेगिनात बेगीन आमच्या मतदारसंघाचो जो आमदार आसा ताका एक बरें खंयचे तरी खातें दिवचें अशी आमी मागणी केल्ली आनी तातूंत ताणें सामकें पॉझिटिव्ह सिग्नल दिला आमकां की आमच्या लिस्टान नांव आसा, आमचे प्रयत्न चालू आसा अशें। आनी सीएमान आमकां रोखडेंच सांगलें भाऊक मरे तेजो आमचो विचार चालू आसा, ताका लागून आमकां मातशें बरें दिसलें। आनी ही मिनिस्ट्री आमकां खास करून कित्याक जाय सांगता, भाऊ एक टायम येयलो परत पडलो, परत आतां येयलो। आमचे भुरगे जे आसा पळय न्हू, बरे बरे प्रोफेशनल भुरगे आसा, बेकार आसा। आयज तुमी पळय कुडचड्यार मतदारसंघ ताका 2 फावटी मिनिस्ट्री मेळ्ळी, बरी मिनिस्ट्री मेळ्ळी, सगळ्यांक जॉब मेळ्ळे ताच्या मतदारसंघात। आमच्या मतदारसंघात आमकां जॉब मेळना भुरग्यांक, भुरगे आमचे विचारतात आमकां अशें कितें जाता, ताका लागून ते खास करून भुरग्यांक न्याय दितलो जाल्यार ताका एक बरी मिनिस्ट्री जायी। आनी भाऊ हो तेजें एडमिनिस्ट्रेशन पावरफूल, तेजे आतां मिनिस्टर नासतना सुद्दां तो जॉबाक भरपूर खटपट करता आनी जॉबूय दिता। डेव्हलपमेंटा बाबतींत तर कांय मेळना, पूण हो जो डिमांड आहा युथाचो डिमांड आसा, यूथ आमचे मतदारसंघात इतले शिकलेले आसा, बरे बरे शिकलेले आसा, आमकां जॉब मेळना। फाटीं इंजिनियराचे PWD जॉब जाले, आमकां जॉब मेळनाच, तांकांच मेळ्ळे खंयचे सावर्ड्या कुडचड्यार आनी खंय। आमचे भुरगे तशेंच उरता, मागीर कितें जाता आमकां भुरगीं विचारतात आतां ती आहा ती टॅलंटेड भुरगीं आसा, तांकां सगळें कळोन चुकता। ताका लागून आमी खास करून डिमांड करून जॉबाक डेव्हलपमेंट जाय जातलो, भुरग्यां खातीर आमी चड करून मागणी करून गेल्ले। कशें आसा की सावर्डे मतदारसंघ म्हणून आमी पळयता गेली कित्येक वर्सां भारतीय जनता पक्षाक भरभरून मत दिता। आयज त्या कार्यकर्त्यांक विचारपाक लागल्या की गोंयचो कॅबिनेटान आमचो भाऊ कित्याक ना, कित्याक सगळे अख्ख्या गोंयांत सावर्डे मतदारसंघ ताका एक विजनरी लिडर म्हणून पळयता, तेजे कडेन कॅपसिटी आहा, खंयचो प्रश्न जो आहा जो खूब काळ प्रलंबीत आहा तो बेगीतल्या बेगीन तो सुटाव करपाक ताका ती कॅपसिटी आसना। आमी ते गेले एडमिनिस्ट्रेशन लागींच्यान पयले कडेन आसा आनी आमी प्रत्येक कार्यकर्ते मतदारसंघाचे मागता की ताका एक फावट तरी मंत्रीपद दिवचें, कित्याक गेली 10 वर्सां पळयता की तेणें BJP खातीर खूब काम केलां आनी ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक बरी एक आघाडी दिल्ली कडेन आसा आनी तो मंत्रिमंडळात ताका घेवचो ही मागणी घेवन आमी आज मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्ले। आमच्या मतदारसंघ सावर्डे मतदारसंघातले 7वी पंचायतीचे सरपंच, 7वी सरपंच, पंच, आमचे मंडळाचे थोडे मेंबर आनी चडशे लोक जे कार्यकर्ते आमी आयज मुद्दम वचून माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाची भेट घेतली। आनी भेट घेवपाचें मुख्य कारण म्हणजे आमी आमच्या मतदारसंघाक म्हणजे आमच्या आमदाराक मंत्रिमंडळान सामील करून घेवचो हो आमचो मेन डिमांड आशिल्लो। आनी आयज आमी मुख्यमंत्र्या कडेन वचून सांगला की आमी आमच्या मतदारसंघाक मंत्रीपद दिवचें म्हणून हो आमचो डिमांड आशिल्लो। सीएमान कितें सांगलें तुमकां, कितें प्रॉमिस केल्ली आसा ह्या वेळार? सीएमान आमकां बरें सकारात्मक उत्तर दिलां, ना आपूण विचार करता आनी उलयता म्हणून सांगलां आमकां। नमस्कार, आमी सावर्डे मतदारसंघा भितर आसा ज्या धारबांदोडा पंचायत आसा जंय आमी पळयता ज्यो 7 पंचायत ज्यो आसा ते सरपंच जे आसा किंवा पंच आसतले
किंवा मंडळाचे काही पदाधिकारी आसा ते आयज जो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा CM हाका मेळ्ळा आसा. मेळपाचें कारण एक आसा की जो डॉक्टर गणेश गांवकर जो आसा आमदार आसा ताका खंय तरी मंत्रीपद मेळपाक जाय. सावड्डे मतदारसंघाचें डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार ह्या डेव्हलपमेंटा भितर एक मंत्री आसप एक तितलेंच गरजेचें आसा. कारण आमी पळयता की हो सावड्डे मतदारसंघ टोटली मायनींग बेल्ट आसले कारणान आयज मायनींग बंद जाल्यार 12-13 वर्सां जालीं पूण लोकांची परिस्थिती हांगा बेरोजगारीचे पडले आसा. यूथ जे आसा ते हांगा बेकार आसा. म्हणटनीक तेंचो प्रत्येकाचो डिमांड आसलो, प्रत्येक सरपंचाचो डिमांड आसलो की मंत्रीपद हें भाऊ दिवंक मेळपाक जाय आनी त्या खातीर तेंच्यान आयज भेट घेतली. लोकसभेचें इलेक्शन जर पळयत जाल्यार लोकसभेच्या इलेक्शनाक पल्लवी देपे ही खासदारकीक उबी रावल्ली आनीक सावड्डे मतदारसंघाक भितर 9,500 प्लस एका मत जी आसा ती पडलेली आसा. प्रत्येक लोक म्हणटाले, प्रत्येक मतदारांक दिसताले, प्रत्येक जे बाकीचे मतदारसंघ आसले तांकां दिसताले की सावड्डे मतदारसंघाक भितर जो मायनींग बंद आसल्या कारणान इफेक्ट जो आसा तो भारतीय जनता पक्षाक जातलो. पूण भारतीय जनता पक्षाक लोकांनी जे 9,500 प्लस वोटींग दिले आसा ते एक पंचायती न्हू किंवा मायनींग बंद पडले न्हू पूण भाऊच्या अथक परिश्रमा खातीर भाऊ हो एक एज्युकेटेड आमदार आनीक तेजी जी तकली आसा कशी पद्दतीन कामां घेवपाची, कशी पद्दतीन कामां करपाची ह्या हेतूंतल्यान लोक प्रभावीत जावन भारतीय जनता पक्षाक तेजे बरोबर रावले आनी पल्लवी देपे जिका 9,500 प्लस जे आसा मतदान आसा ते केल्ले आसा. म्हणटनीक जे इतर पंच आसा, सरपंच आसा हेंच्यांनी सुद्दां म्हाका शेषकांत जो पंच आसा तेणी सांगलें आसा की भाऊन तांकां न्हिदपाक दिलना, जेवपाक वेवस्थीत दिलना म्हण. अशे पद्दतीन काम करून घेवपी आमदार जर कोण आसत जाल्यार तो डॉक्टर गणेश गांवकर आसा. आनी ताका मिनिस्ट्री मेळपा खातीर आयज ऑटोकार्ड प्रयत्न जे आसा ते पंचांनी तशेंच सरपंच जे आसतले हेंच्यांनी केल्ले आसा. आनी ताका लागून खास करून आयज ते डॉक्टर प्रमोद सावंत जो मुख्यमंत्री आसा तेजे कानार ही गजाल घातली आसा आनी हें मंत्रीपद खंय तरी बरें मंत्रीपद जें आसा तें गणेश भाऊक दिवचें अशी तेंच्यान मागणी केल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, धारबांदोडा.